खूब बरें दिसलें. पयलीं सुरवातेर आमकां हांगासून बसीन बसीक रावन आमकां व्हडलो वचचें पडटालें आनी थंय काम जालें जाल्यार बरें जालें, जाल्यार ती सांगता तितले फावट आमकां परत परत वचचें पडटालें. देखून हांव देव बरें करूं म्हणटा. कोणी हांगा कोणाच्या मनान आयलें आमकां तेंच्या घरा लागीं, आमकां लागींच मेवलें न्हू हांगासर. खूब बरें. आमकां फुडें आमकां मातशें कितें मेवचें बेनिफीट. आमकां मातशें जाणटेपण आतां आमकां मातशें त्रास पडटाले. हय, I am very happy. आमकां खूब बरें दिसलें आनी खूब कम्फर्टेबल जालें आमकां येवंक वचपाक ना. इतकें सपनान आमकां केलें म्हणल्यार आमकां सपनां 5 वर्सां म्हणल्यार तीच जाय आमकां सरपंच हे ना. आमकां खूब हेल्प केला तेणी आनी सगळे वाटेन फेसिलिटी बरें केल्या. बायलांक म्हणटा ते हेवटेन तेवटेन नाचूंक नाका. अरे, फेसिलिटी थंड आमी बरी बसून करपाक मेळटा. ताचें बरें जावं अशें, तुमची सर्वीस कंटिन्यू जाय. जे कोणी कार्ड घेवन येयना, आपले घेवन येयले, घोवाचे घेवन येवना, भुरग्याचे घेवन येवना, लागीं जाल्ल्या परते घरा कडेन वचून रिटर्न घेवन येयले. तेच व्हड उरता आसले, कोण घरा कडेन येवन परते वचूंक सोदना आसले. हय, आनी तशें तें करून सुद्दां बरें, तें सुद्दां बरें जालें.